आज आमी बास्तोरातार जंक्शना कडे आमचे म्हापसा रिवर आसा ते ब्रिजी पोंदा डिसिल्टिंग चालू जाला. हांवें सुभाष शिरोडकाराक फोन केल्लो आनी सांगलां हें आमचें गणेश विसर्जन जाता हिंगा आनी मातशें तें डिसिल्टिंग करूंक जाय. प्लस आमचे हे वॉटर हायसिंथ आसात ते आनी ग्रो जाले आनी फुडें आयले आनी भरपूर प्रॉब्लम जाता लोकांक. आनी देखून तेणें आतां पयले पाटी नॉर्थ गोवा एम्फिबियन मशिनरी धाडला. ते उदकांत वयता आनी उदकांसून सगळे डिसिल्टिंग कोता ते वॉटर हायसिंथ आतां ते काडले. एंड आय एम वेरी हॅप्पी दॅट द वर्क हॅज बिगन. पयले जागे म्हणलें हिंगा कोतात, मागीर नेक्स्ट आमचो बास्तोरा विसर्जन ते जागो आसा थिंगाय कोतले. एंड हांवें आनी दोन जागे मागलोले, उस्कोयचे मागलोले आनी पोंबुर्पा. आनी ते कितें जाता थिंगा लाँग बूम जाय. आतां ते मशीन हाडपाक फकत असले व्हडले क्रेनीचे बसयतात आनी हाडटात. आमकां प्रॉब्लम जाता कितें आमचे वायर आसात आनी वायराचे प्रॉब्लम जातले. मशीन टच जाल्यार तेंकां शॉक येतले नाजाल्यार वायर पडटले. आमकां विदावट पावर आमकां नाका लायट फेल जाल्ली म्हूण. सो वी आर ट्रायंग टू वर्क आउट अ सोल्युशन कितें बेस्ट जातलें आमगे लोकांक. वी कॅन ट्राय टू प्रोवायड सम रिलीफ फॉर दॅम बिफोर विसर्जन. वी वील डू इट डेफिनेटली. आमी ट्राय कोत्ताले दुसरे सायडीन पासून पोंबुर्पा हाडपाक थ्रू इकोशी म्हूण थिंगाय वायर तेंकतले म्हूण पळयलां आमी. सो वी आर ट्रायंग टू सी वॉट एल्स वी कॅन डू. बेश्टें मशीन हाडलें दाखयलें आनी गेलें म्हूण जायना बिकॉज इट रिक्वायर्स अ लाँग आर्म. ते लाँग बूम म्हणलो लाँग आर्म आनी तें करून मागीर काम जातलें. So I'm happy. I want to thank Honorable Minister Subhash Shirodkar for this work because immediately he has sanctioned it. Our Chief Engineer of WRD Badami, Magi Amso EE Nazareth, Nazareth was Sudesh Parulak Lekar AE, and Amso Avinash Rasgaonkar. As a team they have worked and he sogle alde begin korpak, and I'm happy this work has begun. Though assembly nai sanglole that this work has to be done with urgency, at least as a temporary measure. पयली कितें केलें तें हांव खुशाल आसा आनी हांव खूश आसा आनी हांव खुशालकायेन सांगता की आमचें काम सगळें जातलें एंड विदावट एनी प्रॉब्लम. सो लोकां पासून तें काम आसा, म्हाका कांय बेनिफीट ना, लोकांचे बेनिफीट. सो आय थँक द गवर्मेंट फॉर बिंग प्रॉम्प्ट अलायव एंड रिस्पॉन्सीव. सर लास्ट टायम जेन्ना केल्लें न्हू तेन्ना तेंच्यांनी सायटीचे काडूंक नासलेले, ताका लागून ते परतें वाडले आनी आतां सगळें त्या ब्रिजा पानाक वचून रावलेले आहा. तें करतले क्लीन त्या ब्रिजा पानचे आयज फकत अर्जंट आहा तें कोतले. दुसऱ्यांचें हांवें फायल पळयली, फायल इन द पायपलायन सगळें साफ करपाक हिंगा हे सायडीन पासून आहा तें करपाक रायट आप टू गिरी थिंगाय हें करपाक जाय. तुका याद आसतले आमी ते बास्तोराचे अभी खूंय आसा अभी आमचो पांच मेंबर आहा तेणें दाखयल्ले आनी रोखडे तेन्ना आमी डिसिल्टींग केल्ले. ते लोकांक बेनिफीट फायदो कसलो मेळ्ळो, उदक घरां भितर येयलना नाजाल्यार सद्दां तें शेत बुडटालें आनी उदक पासून घरां भितर येता त्या शाड्या कडेन. सो हांव खूश आसा तें आमी जातले. इट इज ओनली लिटल टायम फ्रेम कित्याक ते कोटेनी एस्टिमेट जाता. इफ इट इज स्मॉल यू कॅन बी डन इमिजिएटली, बट द प्रोपोजल इज देर एन्ड आय हॅव सीन इट एन्ड आय ओनली हांव पूश कोत्ता तें आमचें बेगीन जातलें म्हणून. शेखर नगो यूट्यूब चॅनल आतां हांव तार रिवरा कडेन आहा. तार रिवरा कडेन जे वॉटर लिलीज वॉटर हायसिंथ म्हणटात ते भरपूर वाडलेले. फाटल्या दिसांनी हांवें व्हिडियो केल्लो की इतलें जालें जाल्यार की अख्खें भरलेलें. जेन्ना व्हडलो पावस पडलो तेन्ना तें व्होन वचून आमचो जो ब्रीज आसा हायवेचो थंय वचून पोंदाक शिरकलेलें. तशेंच आयलँडूय खुबशें जाल्लेलें की उदकूच दिसनासलेलें. ताका लागून आयज तें आतां काडपाक हातीन घेतलेलें आहा. आनी आल्दोना MLA काल्लू सरूय हांगासर आहा. आतां मशीन न्यू टायप मशीन हाडलेलें आहा आनी तें चालू आहा आतां काम. फाटल्या फावटी कितें जालेलें, फाटल्या फावटी सायटीचे तशेंच उरलेलें, ताका लागून तें परतें वाडलें. ती जी आतां ही आतां वॉटर लिलीज आहा ती इतली डेंजरस की मातशी सुद्दां उरली की परतें रोखडें वाडटा तें कितें. आतां न्यू टायप मशीन हाडलेलें आहा आनी तें काम चालू आहा. हांगासर आमची जी तार रिवर आहा ती इतली घाण तार रिवर आहा की आमचो सरकारान हेजेर कितें करूंक जाय ताका लागून देव बरें करूं म्हणटा सर काल्लू सराक तशेंच तेंची टीम तशेंच WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.